मोगाच्या भावन आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादेश जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस बेडेता एड्रिल पिंटो कोटा तावन सिसिलिया सल्डाना वकोला तावन स्टॅनी ब्रॅगॅन्झा वकोला तावन जेनिस वियोना डिसोजा कुलशेखर तावन समारा डी अल्मेडा वकोला तावन आनी तशेंच काजरी दिसाक वार्षिकोत्सव अर्गां जावन मीस बेडेता विल्फ्रेड आणि विना डिसोजा सबेस्टिन आणि जेन पायस जॉन्सन आणि अश्विनी डिसोजा शक्तिनगर मायकल आणि आयरीन पिंटो वाशी तावन लॉरेन्स आणि कार्मिन अब्रेयो कल्याण तावन अर्गामीस बेटयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन रॉबर्ट लुसी डेसा ताने तावन जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गामीस लॉरेन्स कार्मिन अब्रेयो क्लेमेंट लोबो चिकमंगळूर तावन जेनिफर गोन्साल्विस बेंगलोर तावन आनी मेल्विन आनी लॉलिटा पिंटो निडोडी तावन आनी तशेंच इराद्या बसूत मीस बेटयतात रायन रोशन सांगतूस बऱ्या भलायके खातीर सावियो अब्रेयो कल्याण तावन एग्जामांत उत्तीर्ण जावच्या खातीर बरें फलितांश मेळच्या खातीर टिना मस्करिनास मुंबय तावन आनी तशेंच शेरिल बेंगलोर तावन सरले आत्म्या बसूत आमी मागया. पुलगंद्रीतल्या आत्म्या बसूत मीस बेटयता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब कुवेट तावन मार्गरेट रिचर्ड फेर्नांडीस बारकूर तावन पुलगंद्रीतल्या आत्म्या बसूत मीस बेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन टायटस आनी सिसिलिया वेगस पुत्तूर तावन देवादीन मारिया तावरो मणकूर तावन देवादीन स्टेल्ला डिसोजा मलाड देवादीन जेराल्ड डिकुन्ना कैकंबा डिसोजा आनी लुईस कुटमांत अंतरलेला बसूत मीस बेटयता कोडियाल तावन लॉयड आनी ज्योती कुटिनो आनी तशेंच कुटमांत अंतरलेला बसूत मीस बेटयता अलेक्सांडर सल्डाना आनी मेरी मोंतेरो आनी कुटुंब आनी तशेंच कुटमांत अंतरलेला बसूत मीस बेटयता रिना आनी कुटुंब देवादीन सेवियर आनी फ्रिसिल्ला डायस कल्याणपूर देवादीन जोसेफ पिंटो देवादीन सेराफिम पिंटो देवादीन लॉरेन्स पिंटो देवादीन फिलोमिना गोन्साल्विस भोपाल देवादीन सबेस्टिन आनी तेरेसा कुटिनो केलराय देवादीन कार्मिन फेर्नांडीस वसई देवादीन पौल अब्रेयो वसई देवादीन विक्टर अब्रेयो वसई देवादीन आल्बर्ट लॉरेन्स आनी एवलिन डिसोजा कुलशेखर देवादीन अनिल फोटाडो कुंदापूर आनी देवादीन मोरायस आनी फेर्नांडीस आनी सुवारेस कुटुंबांत अंतरलेला बसून मीस बेटयता जसिंता मोरायस बदलापूर मुंबय तावन देवादीन विलियम सल्डाना बेंगलोर तावन आनी तशेंच ऑफिसांत मिसां दिल्ली जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस बेटयता ग्रेसी मेंडोन्सा कुलशेखर तावन अर्गां मीस भारती लाजरोस आनी तशेंच इराद्या बसून मीस बेटयता रिटा रोड्रिगस बेंदूर तावन झीतन डिसोजा मेंगलोर तावन अर्गां मीस लुसी मिरांदा संतेकाटे तावन लुसी मिरांदा संतेकाटे तावन आनी तशेंच बऱ्या डेलिव्हरी खातीर मीस बेटयता आशा डिसोजा कुंदापूर तावन आनी तशेंच बऱ्या भलायके खातीर मीस बेटयता श्वेता डिसोजा कुंदापूर तावन देवादीन लुदिना मोंतेरो वेलेन्सिया आनी तशेंच जल्मा दिसाक अर्गां जावन रॉबिन आनी रिचर्ड डिसोजा हे मीस बेटयतात आनी तशेंच देवादीन रुडॉल्फ तोरा रॉय आनी ज्योती डिसोजा गोंयांत तावन हे मीस बेटयतात. आनी प्रत्येक तरान आमचे इराद्या बसून आमी मागया आनी आमचे इरादे आमी देवा मुखार दवरून मिसाक आमी आयती जावया. वंदिया सर्वेस पोराताका नावाळया महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या वंदिया सर्वेस पोराताका नावाळया महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या. देवानी रायतो बळवंत व्हरतो रचना सर्ग संसाराचो महिमानी स्तुती वियोलविण्याचेरी वंदन ताचे चरणी
या सर्वेस्परा ताका नावड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो हालेलुया हालेलुया. होसाना होसाना. हालेलुया हालेलुया हो मोगाचे नाम सो समी जेजू क्रिस्त सर्गा संसाराचो राय रायांचो राय धनियांचो तो धनी सर पदवी आनी अधिकार ताज्या हातांत आसा देखून आमकां सबार म्हयन्या उपरांत ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले ताणें आमकां निवारला आनी परतून दैवीक लोरेत्र मंदिरांत सांगात हाडला ताचें फेस्त करूंक जेजू रायाचें फेस्त करूंक आज जेजू राय कसो तो राय ताजें राज्यत्वां ताजी प्रभुत्वां ताचो अधिकार ताजी महिमा आनी कशें तो रासवडकी तो स्थापन करतलो हें सगळें मोगाचें न्हू आयची लितुर्जी आमकां गुंडायेन समजयशें करता पयल्या वाचपांत एजेकेल प्रवादी मुखांतर देव आमकां स्पश्ट करता तो जावन आसा आमचो बरो गवळी आमकां तो सोदून येता आनी आमकां आमची जतन तो घेता आमकां तो सरोव दिता आनी आमकां तो विशेव दिता साम पावली हें आमकां विवर्शिता कशें समी जेजू क्रिस्ता तें खऱ्या गवळ्या तें एकवटलेल्या वेळार आमी आमच्या मरणा उपरांत पुनर्जीवन जातल्या आनी समया सवें सासनाक जियेतल्या तो आमचो राय जातलो आमी ताचे विस्वासी पाटलावदार जातल्या समी जेजू जडचेच्या दिसा कशी आमची जडती करता कशें ताचें राज्य स्थापन करता वांजेलांत वपारी मुखांतर तो आमकां विवर्शिता तर मोगाचें न्हू हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया जेजूक आमच्या काळजाचो आमच्या मनाचो आमच्या जिविताचो राय म्हणून ह्या संवसारांतच आमी वळखून घेवया आनी सासणाच्या जिवितांत खरेपणी ताज्या राजाचे वारेसदार आमी जावंक फुडें सरया तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया सर आमच्या पातकांचें बक्षणें आमी मागून घेवया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव कार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा गावन आमी रायांच्या रायाक आमी महिमा दिवया महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सम्या जेजू क्रिस्ता बापा जय
एकल्या स्फुरता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवी एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मोगाच्या पुताक सक्टा सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा साकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखणू फावो म्हूण आमी प्रार्थीत हांव आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता शासनाच्या शासना आमेन. एझेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. सोरेस्पोर देव अशें म्हणटा हांव हंस म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो जशें एक गवळी आपल्या इंडाचे बोकरे शिंपडलेले त्या दिसा तांचें जतन घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो कुप्यांचो आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडलेले त्या सगळ्या जाग्यार तावन हांव तांकां निवारतलो हांव हंस म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांव हंस तांकां विशव दितलो उलयता तो सोरेस्पोर देव सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाटो सुकलेल्यांक हांव फाटीं हाडटलो घायल्यांचे गायी बांदतलो पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळे दवरतलो हांव तांकां न्यायनितीन अनुसरान वचतलो आनी तूं म्हज्या इंडा तुजे विशीं सोरेस्पोर देव अशें म्हणटा हांव बोकऱ्या आनी बोकऱ्या मदें मेंढऱ्या आनी बोकट्या मदें नीत करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस परमोजो गवळी कांयच म्हाका उरना सर्वेस परमोजो गवळी कांयच म्हाका उरना पांचवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता निशांत उदका सरशी म्हाका आपोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता सर्वेस परमोजो गवळी कांयच म्हाका उरना आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता काळोखाच्या बुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचोना कित्याक तूं म्हजें सोवें आसाय तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता सर्वेस परमोजो गवळी कांयच म्हाका उरना. सा पावलोनू कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप.
भावा भयणीनो, आतां निजाकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हणून तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणी येता. जशें आदाम थंय समेस्त मरतात, तशें क्रिस्ता थंय समेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सर्ते प्रकार सक्तांची जामिनी कसो पयलें क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक, उपरांत येतलो अंत, जेदवा सर्व राजवडकी, अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपलें राज्य ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयतळा घालीसर क्रिस्तान राजवडकी चलोवची गरज आनी निमाणें पाडव जातलो तो वैरी मरणच. कित्याक सर्व वस्तू देवान ताच्या पांयतळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. शकी सर्व वस्तू क्रिस्ताक खाल जाल्ल्या उपरांत पुतूस सर्व वस्तू आपल्या आदीन केल्ल्या देवाक खाल जातलो, अशें देवूस सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया. सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया. सर्वेस पोराचे नावी येता तो सदैव जावं. आमच्या बापा दैवाचे राज ताका आनंद जावं. सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया. सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया. सर्वेस्व तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. साम माते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू आपल्या शिष्या लागीं म्हणा लागलो, मनशा पोत सगळ्या देवदूता सांगाता आपल्या महिमेन येतस आपल्या वैभवाच्या सिंहासर बसतलो आनी समेस्त परसात ताचे समोर जमा जातल्यो. आनी गवळी बोकड्यांक आनी बोकऱ्यांक तावन वेगळे करता, तशेंच मनशांक एकामेकांतो वेगळे करतलो. बोकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक असल्यांक राय म्हणटलो, या तुमी म्हज्या बापाच्या आशिर्वाद घेतल्यान संवसाराच्या आरामदातावन तुमकां म्हण तयार करून दवरल्या ते राज तुमचे दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिले. हांव ताणेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिले. हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोंक दिले. हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली. बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तो व्हल ते भगेवंत ताका जाप दिवन म्हणटले, केदला सोम्या
आमी तुका भुकेलो देखलो आनी तुका आमी खावंक दिले केदार तुका तानेल्लो पळयलो आनी तुका आमी पिवंक दिले केदार आमी तुका पर्क आनी उक्तो आसलो आनी तुका आसरो दिल्लो केदार आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेन आसलो देखलो आनी तुका आमी भेट दिल्ली तो व्हड राय तांकां जाप दिन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केले ते म्हाकाच तुमी केले उपरांत आपल्या दाव्यान आसल्या तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळे मुकले शिराक पडलेलो न्हू दमसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी खावंक दिले ना हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिले ना हांव पर्को आसलो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना पिडेस्त आनी बंदेन आसलो तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात तवळ ते तांचे लागीं विचारतले केदार समिया आमी तुका भुकेल्लो आनी तानेल्लो देखलो पर्क वा पिडेस्त वा बंदेन आसलो देखलो आनी आमी तुजे कुमक्याक येवंक ना आनी राय तांकां जाप दिन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना आनी हे वेतेले ससनाच्या कस्तीक पूण भगेवन वेतेले ससनाच्या जिविताक देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता शुभ अर्थ वाचून भोगसंपादकां आमची वाडोवंक भावार्थ आमचो जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोभाय बापा सरसी म्हाका पावय भोवमोगाचें नांव आज जेजू रायाचें फेस्त सक्ता सर्वांचो तो राजा जावन आसा म्हणून आज आमी वळखून घेता आनी ताचें दाबाजीक फेस्त करता आसतना आमच्या काळजाचीं भोगणां हांवें हर एक फावटी म्हजे इतल्या गांवचें आनी संतोश पावचें जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णू कशी तुजी सोबाय बापा सरशी म्हाका पावय आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जडतेच्या दिसा कितें घडतलें गे म्हणून पोरण्या तेस्तामेंतांत एसेकियल प्रवादी मुखांत्र देव आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा हांवूच जातलो इस्रायलाचो गवडी हांव तांकां सोदून वेतलो आनी हांव तांची जतन घेतलो हांव तांकां सरोव दितलो आनी हांव तांकां विशेव दितलो सोमी आमच्या जिवितांत येता पोरण्या तेस्तामेंतांत भाग्यवान मनशांच्या जिवितांत तो आयलो नव्या तेस्तामेंतांत सोमी आज जेजू थंयच देवच मनीस जालो एक बरो गवळी जावन आनी सोमी जेजू परतून परतून बोपय सक्रामेंतांत आनी आमच्या जिवितांत ताच्या उतरां मुखांत्र आनी ताच्या कुरपे मुखांत्र आमच्या जिवितांत तो प्रवेश जाता एका बऱ्या गवळ्या भशेन पूण आमच्या जिविताच्या अखरेक जडतेच्या दिसा तो आमकां प्रत्यक्ष जातलो एक नितीकर्त जावन जडती करचो जडतेचो नितीकर्त जावन आमकां तो उगडापो जातलो आनी हें सत सर्व सक्तांचो राजा समी जेजू एका वपारी मुखांत्र आमकां आज उगडापें करता माथेवाचो वांजेल 25वा वसर 30 आनी 1 वळ मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 31 मनुष्यपुता सगळ्या देवदूता सांगता आपल्या महिमेन येतच आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सोमेस्त परजां ताचे समोर जमो जातल्यो आनी गवळी बकऱ्यांत वेगळीं करता तशें सोमेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळीं करतलो निमाणे कितले वस्तू
4 वस्तू. पूण हांव देवशास्त्र शिकता आसतना सेमिनारींत थंयसर एस्कॅटॉलॉजी म्हणून आसा, निमाणे संगती. आनी त्या ह्या जाकान आमकां सांगलें निमाणे 4 वस्तू न्ही 7 वस्तू. हांव अजा पावलो सुरवेर कितें ते 7 वस्तू हांव आयकोंक लागलो चित दिवं. निमाण्यो 7 वस्तू, निमाणे 4 वस्तू न्ही. पयलें मोर्न, तें स्वाभावीक सकाळांकी मोरोंक आसा. आनी ताजे उपरांत सोमयाचें येणें, सोमी येता, तो आयलो चरित्रेंत परतून आमच्या मरणा उपरांत तो येतलो. आनी उपरांत तिसरें ताजें येणें आसतलें, आमकां सकाळांक तो सर्गा व्हरतलो, मरणाक नाश कर, वायटाच्या सत्तेक संपूर्ण तरान पाडाव कर, नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी तो रचतलो, ससनाच्या ससनाक तो राजा जावन आसतलो. अशें सोमयाचें येणें दुसऱ्या फावटी जाता आसतना आमी सर जिवंत उरतले. हांव देखून तिसरें जावन आसा जिवंतपण. आनी चवथें जावन आसा आमची जडती जातली. थोडे ससनाच्या ख्यास्तीक वतले, यमकोंड, तें जावन आसा 5वें. आनी थोडे सर्गा वचत जाल्यार 6वें जावन आसा पुलगत्र, पर्गेटरी, वेर वी आर पर्ज्ड म्हळ्यार क्लेन्स्ड, प्युरिफायड. आनी उपरांत आमकां ससनाच्या त्या जिविताक देव आपोवन व्हरतलो. अशें 7 संगती, मोर्न, सोमयाचें येणें, जडती, यमकोंड, पुलगत्र आनी सर्ग, अशें 7 संगती निमाण्यो जावन आसात. आयच्या वांजेलांत सोमी जेजू ती वपार म्हणटा आसतना मनशापूत, देवपूत म्हणना, मनशापूत म्हणजे सोमी जेजूक जडती करचो अधिकार बापान दिलो. कित्याक तो मनशापूत जावन आसून खालतो जालो आनी आम्हा समेस्तांच्या पातकांचे बोगसाणें जोड दिवच्या खातीर तो खुर्सार मेलो. देखून बापाक विधेय जावन खुर्सार तो मेलो. देखून देवान ताका पुनर्जिवंत केलो आनी देवानच ताका 6 राजवडकी दिल्या. आनी हो मनशापूत देवदूतां सांगाता येतलो आनी सिंहासनाचेर बसतलो. देव आमच्या जिवितांत जिवंत आसतना, मोगाचें न्हू, आमी जिवंत आसतना तो आमच्या जिवितांत बरो गवळी कसो आमच्या जिवितांत येतलो मात न्ही. आमकां पळयत पुस्तक म्हणटा एझेकिएल प्रवाच्या बुकांत आमचो बरो गवळी देवूच जातलो. तो आमकां सोदून येतलो. सोदून येवन म्हाका तुका तो सांगतलो, तूं म्हजी विस्नार परजा, म्हज्या उतरांक तूं विश्वासी जा. आनी तो आमकां सरोव दितलो, ताजें मांस आनी रगत आमकां खावंक दितलो. आनी तो आमकां विशय दितलो, शांती समाधान दितलो, दसकाय दितलो, बुजावण दितलो, धैर्य दितलो. ह्या कोरोना वायरसा तसल्या कर्गा वेळार आमकां नवो बरवसो दितलो, भावार्थ दितलो आनी आमकां सासनीक जिविताच्या वाटेन तो चलयतलो. पूण आमच्या मरणा उपरांत आमच्या जिवितांत मनसुबदारी कसो, झडती कसो, निती खर्त कसो आमच्या जिवितांत तो आमकां प्रत्यक्ष जातलो. आनी हो 6 परजांक सांगाता घालचलो. 6 परजां म्हणटा आसतना थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत वापरलेलो शब्द जावन आसा येतनोस. येतनोस म्हळ्यार 6 परजां. इस्रायल परजा आपणाकच इस्रायल म्हूण आपयतली. इस्रायल म्हळ्यार इस्रा म्हळ्यार परजा, येल म्हळ्यार देव, देवाची परजा. आनी आतां 6 परजां म्हणटना, एथनोस म्हणटना जेंतील, जेंटायल्स ह्या 6 परजां ज्यो कोण इस्रायल न्हय आसात त्या परजांची देव जडती करतलो. म्हाका न्हू हें समजचें जाल्यार आमी मातावाचो वांजेल 25वा वर्सर सगळो वासी जाय. थंयसर 3 वपारी आमकां वाचूंक मेळटात. पयलें जावन आसा 10 देडयांची वपार, आनी दुसरें तालेंतांची वपार, आनी तिसरें जावन आसा 6 परजांची जडती वा बोकड्या आनी शेळयांची ती बोकड्यांची आनी शेळयांची, बोकड्यांची आनी शेळयो आनी बोकड्या म्हळ्यार एकच ती वपार. पयली जावन आसा सोडवणेचो भावार्थ, दुसरो जावन आसा सेवेचो भावार्थ, आनी तिसरो जावन आसा त्याग सॅक्रिफिसाचो भावार्थ. पयलो जावन आसा त्या 10 दडयां पैकी 5 बुद्वंत
पूण तो बुद्धवंत शब्द कोंकणीन सांगूंक म्हाका बारीक कसांचे बुद्धू आनी बुद्धवंत सांगता येता देखून हांवें म्हणचे जाणटिकायेच्यो 5 अवकारी आनी 5 बुध नातल्यो या हेड जाणटिकाय नातल्यो. जाणटिकायेच्या त्या अवकारीन कितें केलें आपल्या कोळशान तेल घेतलें आपल्या दिव्यांनी तेल घेतलें म्हणजे सोडवण तांच्या जिवितांत तांणी स्विकार केली. सोडवण तांणी स्विकार केली मात न्ही सोडवण हे प्रकार जियेली. जागे रावा चातुर रावा आनी राखोन रावा म्हणटा सोमी आनी ती जागे रावली जागृत रावली आनी राखोन रावली देखून तांचे दिवे पेटोवन ती रावली. सोडवणेचो भावार्थ तांचे थंय आसलो. कोणा ती जाणटी काय नातिल्ली तांणी सोम्या सोम्या म्हळें पूण देवाच्या उतरां प्रकार जियोंक नात. देखून मातेवाच्या वांजेलांत 7व्या वसरांत 20 आनी 1 वळीर स्वामी जेजू आमकां स्पश्ट करता आमी इस्रायल जायचे जाल्यार आमी कितें जायचें. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजान रिगासो ना. बागार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजान रिगतलो. मुखाच्यान इस्रायल जावचें जो आमच्या वांजेलांत 1 वसरांत 12व्या वळीर आमी वाचता. स्वामी जेजू आपणाच्या मोदें तो आयलो पूण ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. पूण कोणें स्विकार केलो तांकां ताणें बापाची भुरगीं केली म्हणजे इस्रायल केली. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12. पूण आपणाक स्विकार केल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. म्हाका हे हांव विवर्सितां कित्याक की म्हळ्यार इस्रायल जावचें म्हळ्यार आमी सोम्या जेजूक आमच्या जिवितांत आमचो राय म्हणून स्विकार करचें. जेन्ना आमी बापाचीं भुरगीं आमी जाता जेन्ना आमी बापाचीं भुरगीं जाता आमचे जिवितांत सोडवणेचो भावार्थ येता त्या जाणटिकायेच्या त्या अवकारी बरी. आमचे दिवे आमी केदाळे पेटोवन धरता जागे रावता जागृत रावता आनी आमच्या सोम्याच्या येण्याक आमी राखोन रावता. आनी दुसरो भावार्थ जावन आसा सेवेचो भावार्थ. तालेंताची देणी सांगता आसतना स्वामी जेजू म्हणटा सगळ्यांक तालेंतां दिलीं एकल्यान मात ती पूर्ण दवरली. खरो इस्रायलीत कितें करता खरो इस्रायलीत ताका देवान दिल्ली ती देणी सेवे खातीर आपल्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याच्या बऱ्यापणा खातीर समाराच्या बऱ्यापणा खातीर वाड्याच्या बऱ्यापणा खातीर फिरगलच्या बऱ्यापणा खातीर पवित्र सभेच्या बऱ्यापणा खातीर सोम्या जेजू क्रिस्ताची मिस्ती कूड बांदून हाडच्या खातीर आपणाक समर्पण दिता. हर एका इस्रायलिताचें काम जावन आसा. आमी केवल हांव एक काथोलीक म्हूण सांगल्यार पावना हांव एक काथोलीक क्रिस्तांव म्हूण सांगल्यार पावना. म्हजे थंय सोडवणेचो भावार्थ आसा जंय म्हजे थंय सेवेचो भावार्थ आसता जंय त्या दळा आमी सासणीक जिवीत जोड घेतलेले हांव सांता भक्तांत थंय मोगाच्यान आमी पळयता. सोम्या जेजूक तांच्या जिवितांत तांणी स्विकार केलें बापाचीं भुरगीं जालीं त्या दळा सोम्या जेजू क्रिस्ताचो मनोभाव तांचो जालो. सोम्या जेजून ताचो मनोभाव मोगाच्यान परगट केल्लो जावन आसा. मातेवाच्या वांजेलांत परगट जिणी आराम करता आसतना त्या 8 भागी मुखांत 8 भागी कितें जावन आसा सोम्या जेजून म्हणलें जावन आसा भागी दुर्बळे भागी रुदान करतले भागी सादे बोळे भागी देवाची खुशी करतले भागी दयाळ भागी पवित्र नितळ मनाची भागी समाधानी भागी दगदणी भोगतली. हे 8 भागी मातर तेरेसान त्या कोडकारांतय दुबळ्या तकट्यांतय अतीक निर्गतिकांतय सोम्याचें मुखामळ पळयलें. येया तुमी म्हज्या बापान तयार केल्ल्या त्या सासणाच्या त्या इनामाक त्या सासणाच्या जिविताक येया तुमी म्हणटा आसतना ते कितें म्हणाले सोम्या खंयसर आमी तुका पळयलें खंयसर आमी तुका पळयलें खंयसर तुमकां पळयलें आमी भुकेल्लो आनी आमी खावंक दिलें खंयसर आमी तुका पळयलो तूं तानेल्लो आनी तुमकां पियोंक दिलें खंयसर तुका परकी पळयलो आनी आमी आसरो दिलो खंयसर तुका विणगो पळयलो आनी आमकां न्हेसोंक पांघरून दिलें खंयसर तूं पिडेस्त आसलोय आमी जतन घेतली खंयसर तूं बंद्यांत आसलोय आमी तुजी भेट केली. जे कोणाक सोम्याची वळख ना जाल्यारय तांकां सर्ग आसा सासणीक जिवीत आसा जर तर तांच्या जिवितांत देवान दिल्ली ती सुरपाय देवान दिल्लें तें सारकें तांचे भितर आसचें. देवान दिल्लो तो पवित्र आत्मो म्हाका जाणा देवान दिल्लो तो पवित्र आत्मो केवळ क्रिस्तांवांक मात न्ही देवान रचता आसतना म्हाका जाणा थोड्यांक मात ताचे सुरपायाचे दारे सारकेंच रचूंक ना सगळ्यांक रचलां आनी मात न्ही देवाची मांडवळ कितें जावन आसा एजेकियल प्रवादीच्या बुकांत 30 आनी 4 वसरांत 10व्या वळीर तावन आमी वाचता
तुम्ही येदोळस आयकलें देखून 11वी वळ तुम्ही ऐका. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो, आनी तांची जतनाय घेता. हांव तांची जतन घेतलो. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता. आनी उपरांत थंयसर 15वी वळ वाच, वर्स 15. हांव म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो हांव म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो, आनी हांव तांकां विशेव दितलो. हांव तांकां विशेव दितलो. मोगाच्यान 4 संगती म्हज्या गामाराक आयल्यो. पयलें हांव म्हज्या बकऱ्यांक म्हज्या शेळयांक हांव सोदून वेतलो आनी हांव तांची जतन घेतलो. सोदचें जतन घेवचें, हांव तांकां सराव दितलो आनी चवथें हांव तांकां विशेव दितलो. पयलें सोदून वेचें. देव मोगाच्यान आमकां हर एकल्यांक सोदून वेता. देखून आमी पळयता क्रिस्तांवांनी मात न्ही, हेरांनी मोगाच्यान सोदून वेचें. कोणाक सोदून वेचें? बुकेल्ल्यांक, तानेल्ल्यांक. जेजू ह्या संवसारांत आसतना मोगाच्यान आमकां भावार्थ दितात. जे कोण मरण पावल्यांत ती आमकां सोडून वचनात, ती समियाच्या मुखामळांत ती आसात, जिवंत आसात आनी आमी मरनांत तांचे थंय एकवटतले. हांव सासनाक आमी जियेतलो आनी समी आमचो सर्व सक्तांचो राय जावन आसतलो. मोगाच्यान सत उगडापे जातना आमकां विशेव मेळटा. आनी एक विशेव मोगाच्यान समी जेजू प्रत्यक्ष जातना आमच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुरचून काडटलो आनी आमकां सासणाचें जिवीत तो जियेतलो. समी जेजू सर परसांक एकठांय करता आसतना समी जेजू बोकड्यांत तावन मेकळें करतलो. पयलें म्हाका समजनातले ते शब्द, देखून सांगतना आतां जाल्यार म्हाका घुस पडटा. बोकरे आनी बोकड्यो सांगा तुमी एक फावटी. बोकरे आनी बोकडे. आमच्या गांवांत बोकरे केदाळे सांगात आसना, थोड्या गांवांत आसात. बोकरे म्हळ्यार शेळयो आनी बोकड्यो. बोकड्यांत बोकडे आसात आनी बोकड्यो आसात. ताचो अर्थ कितें? शेळयो मोगाच्यो न्हू 1, 2 न्ही, 100 न्ही, 1000, 2000 आसल्यार पळया सांगाता गेल्यार ते झगडटात गे, ते झगडनात. आनी ते सादे बळे विस्वासी आनी ते तांचो सोरो बरो करून खातात. गवळ्याक बरें करून आयकतात. गवळो गेलो जाल्यार गवळेच्या फाटल्यान वेतात. गवळ्यान सांगलें सगळें आयकतात. पूण बोकड्यो आनी बोकडे तशें न्ही. बोकडे आनी बोकड्यो तांकां सांगाता गेल्यार केदाळ पळयल्यार हाणून पडचें. हांवें पळयल्या प्रमाणे वय मो केदाळ पळयल्यार हाणून पडचें, साबण पडचें, धांवचें. गवळी खंयच्यानी वचून ती बोकडे आनी बोकड्यो ताच्या फाटल्यान वचना आनी खंय धांवचें आनी वचून खंय गणयन पडचें, झगड पडचें, कितें नाका जालीं कामां करचीं. म्हणजे शेळयो बोकरे सासणाच्या जिविताक वेतेले. मातेवास वांजेल 25वा वर्स 20 आनी 40 आनी 6 वळ. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 46. आनी हे वेतले ससनाच्या केस्तीक, पूण बगेवंत वेतले ससनाच्या जिविताक. देखून मोगाचें न्हू आमी उडास दवरिजे. आमी बोकऱ्यां बरीं जायचीं, शेळये बरीं जायचीं, सोम्याचो बऱ्या गवळ्याचो ताळो आमी आयका जाय. कित्याक तो जावन आसा रायांचो राय, सोम्याचो सोमी. उगडापणाच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर जुवांव जेजूच्या आपोस्तलाक जालें तें उगडापण. थंयसर ताणें पळयलें शेळयेन जडलेलें जैत आनी शेळीच जाली रायांचो राय. 17वा वर्स 14वी वळ. उगडापणाचो बूक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 17 वर्स 14. ते सकड मेळून शेळयेचेर झूज मांडटले, पूण शेळी तांचेर जिखतली. कित्याक तोचो धन्याचो धनी आनी रायांचो राय. तांची पटलावदारी जैतेवून जाताली. तिन्स तीं आपयलीं, पिंजून काडलेलीं आनी विश्वासी रावलीं. वय मोगाच्यान जर तर आमच्या जिवितांत सोम्याक आमचो रायांचो राय म्हणून स्विकार केल्लें मोगाच्यान आमी जातले हांव विंसणार आनी ताचे विश्वासी पाटलावदार. उगडापणाच्या बुकांत 19व्या वर्सांत 16व्या वळीर आमी वाचता. बूक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 16. उगडापणाचो बूक 19वा अवस्वर 16वी वळ. तांचे जांगे वयर दगल्यांचेर हे नांव बरोवन आसलें. तांचेर न्ही ताचेर, म्हणजे सोम्या जेजूच्या जांगेचेर आनी ताच्या दागल्याचेर अशें बरोवन आसलें. कितें? रायांचो राय, रायांचो राय. रायांचो राय मोगाच्यान धनियाचो धनी तो जावन आसा. देखून मोगाच्यान आमच्या जिवितांत सोम्या जेजूक आमी आमचो रायांचो राय, धनियाचो धनी म्हणून आमी स्विकार करया. केदाळो हो दीस येतलो जडतेचो सबार जाणांनी विचारचें आसा. कॅटेगिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च, कॅथोलीक पवित्र सभेची शिकवण म्हणलो बूक आसा. त्या बुकांत 170 वळीर या त्या पॅरेग्राफांत 170 थंयसर पवित्र सभा स्पश्ट तरान शिकवण आमकां दिता. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या स्वर्गारोहणांतय देवाचें दैवीक योजन
संपूर्णच्या काळाक प्रवेश जाता समया जेजू क्रिस्ताच्या स्वर्गारोहणातही देवाची दैवीक येवजण संपूर्णच्या काळाक प्रवेश जाता आनी मुंदरसून थंयसर कॅटेकिझम कॅथलीक चर्च कातोलीक पवित्र सभेची शिकवण 170 वळीर 174 म्हणटा समयाच्या त्या झडतेच्या पयले पवित्र सभेन संकश्टांतल्यान पाशार जावंक आसा आनी ही गेडी गळाय जावनच आसा आनी मुखार सरोनच आसा कित्याक गळाय जावनच आसा मुखार सरोनच आसा आपोस्त्या कृत्या बुकान पयल्या अवसरांत 7व्या वळीर आपोस्त्या कृत्या बुकान पयल्या अवसरांत 7व्या वळीर स्वामी जेजू सरकार सोडून वयच्या पयलें आपल्या शिसांक आनी आपल्या पाटलावदारांक तो अशें म्हणटा पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही बापान मोगाचें न्हू आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी आसा ती समजून घेवचें काम म्हजें आनी तुजें न्ही 2000 वर्सां तावन मोगाचें न्हू देव गळाय करना आसा कित्याक देवाच्या भुरग्यांनी बादशाह जावच्या खातीर हांवें आनी तुवें मोगाचें न्हू बादशाह जावच्या खातीर आमी थोडे पडी संवसारी रितीनच आमी चिंता स्वामी जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमी पळयता थंयसर ताचो पाटलाव केलो जुदास तो पयशां फाटल्यानच गेलो पूण आनी एक स्त्री आमी पळयता मोरी ती एक पातकी स्त्री जावन आसली पूण समया जेजू थंय पातक सगळें सांडटा मोलादीक आलाबास्टर सुगंध द्रव्याची तेलाची बाटली जेजूच्या पांयां तळास फुटोवन आसलें सगळें तेलान जेजूचे पांय ती मागता तिका स्वामी जेजू रायांचो राय जालो धन्याचो धनी जालो विद्रूप जाल्लो माथ्यार ताच्या कांट्याचो मुकुट आसलो थंयसर आसले तो रोमाचो शिपाई ताका बेतकाटेन मारून तो ताची खेळकुळांकन म्हणटा नामान जुदेवांच्या राया म्हणजे मोगाचें तो संवसारी रितीन तो पळयता मोगाचें आमी सासणीक जिविताच्या दिश्टीन आमी पळयया स्वामी जेजू आमचे खातीर कुर्सार संपूर्ण तरान समर्पण दिता वर्तें मोल दिवन मोगाचें ताणें म्हाका आनी तुका विकतें घेतलां हांव आनी तूं ताका आमच्या काळजांत थावन म्हणया समया जेजू तूं न्हयच जुदेवांचो राय तूं इस्रायलाचो राय तूं म्हजो राय सगळ्या संवसाराचो राय सगळ्या सर्वांचो राय म्हजें जिवीत तुका संपूर्ण तरान समर्पण दिता ह्या संवसारांतलीं सर राज्यत्वां प्रभुत्वां मोगाचें अखेर जातलीं आमी दिल्ली गेल्या थंयसर आमी पळयता रेड फोर्ट लाल किला बॉम्बे गेल्यार आमी पळयता गेटवे ऑफ इंडिया मैसूर गेल्यार आमी पळयता थंयसर मैसूर पॅलेस बेंगळूर गेल्यार जायते पयल्यांच्या रायांचे रावल्यार आमी पळयता सर राज्यत्वां प्रभुत्वां मोगाचें नासल्यान पूण समया जेजूचें तें राज्यत्व ताजें प्रभुत्व ताचो अधिकार ताची पदवी महिमा सासणाच्या सासणाक ती बाळटली आनी ताचे विस्वासी आनी ताच्या मोगाचें विस्नार जावन आसली आमी ताच्या सांगाता सासणाक जियेतल्या ह्या बरोवशान मोगाचें आमी सोडवण्याच्या भावार्थान जियेवया सेवेच्या भावार्थान आमी जियेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमी उबे रावया आमचो भावार्थी एका निजा देवातय आमी उसारया सतमंता देवाक सरपतीधरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताजे एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक जो जो पवित्र आत्म्यारी गर्मी संभवलो आमकां बरेतान जल्मलो पोंच पिलाताक ताणें कसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गा सुटलो सरपतीदार देवाच्या उजव्या बसला थंय धान जियांची मेल्ल्यांची जडती करून तो येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार बातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवीत आमेन सर आमच्या गरजां बसत भावार्थान आनी विस्वासान आतां आमी मागया आमची जबाब बापा आमचे मागणें आयक बापा आमचें मागणें आयक बापा आखे पवित्र सभेक तिच्या वडिलांक तुज्या पुताच्या रायाळपणाच्या परजळान भर आनी तांणी तांचें विसांव तुज्या आनी लोकांच्या मोगान जारी करूंक तांकां कृपा दे म्हण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमचे राष्ट्र चलोवन व्हरच्या सरकारी अधिकाऱ्यांचेर आनी लोकांच्या प्रतिनिधींचेर तुजो आशिर्वाद घाल हर एका निवासांची हक्कां राखून व्हरूंक ताणें वावरूंक तांकां कृपेन बर म्हण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या दियेसीजींत पवित्र सभा खरो भावार्थांचो जुमो बांदून हाडच्यांत सर्वांनी खऱ्या मागण्याच्या आनी सॅक्रिफिसाच्या मनोभावान आनी एकवटान जियोवंक दया कर म्हणून मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या फिरगजेंत अशें सर कुटुंबांक राख आनी सांबाळ
देवाच्या उतराचेर मागण्याचेर पातयेवन एकामेकाच्या मोगाच्या संबंधांत जियोंक फाव कर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या फिरगेजेच्या भुरग्यांचेर आनी युवजनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल ती वाडून येता आसतना वायट चालींक बली जायनासता खऱ्या क्रिस्ती आनी मनशापणाच्या मौल्यांनी घट जावन जियोंक तांकां कृपेन भर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या बलिदानांत जमलेल्या सर्वांचेर तुजे विस्नार आशिर्वाद घाल आनी आमी हर एकल्यान क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान घट जावन आमच्या बवार्थाक साक्ष जावन जियेशें कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां बसत आमी मागया आमच्या जिवितांत आमच्या तांकी भितरले सगळे आमी कर तुजी भुरगीं म्हण ह्या संवसारान दाखोवन दिवंक आमकां फोव कर आनी तुज्या उदारपणान सर आमच्या गरजेवंतांच्या गरजांनी तूं पाव हे आमी मागता समियान जेजू तुजे नांवी आमेन. आमच्या देवी गायना बुकांतले गीत नंबर D20 D20 पेज नंबर 46 46. संतोष बोरितायच्या वर्त्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तुमकां ये बापा स्वीकार तुमकां ये बापा बलिदान बापा परत्या मोगाचे आपणाचेच जेजून खुर्सार भेटले बलिदान बापा वर्त्या मोगाचे आपणाचे जेजू खुर्सार भेटले संभ्रम तांव आज व्हड मोगा उडस करून क्रिस्ता बलिदान संभ्रम तावाज व्हड मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवय आमच्या जिविताच्याच समर्पणा सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमीक आमचे आनी आख्खे पळय सभेच्या आदार सर्वेस्पर मानून घेव. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्गींच्या बापा ह्या उंड्या आनी वायना सवय आमकांच आमी तुका भेटोवन दिता तुका आमच्या जिविताचें समर्पण आमच्या जिविताचें तुका मानता तसलें जावं दी तुका मानता तसलें जावं समियान जेजूक समिया जेजूक आमचो राय करून तुवें दिलाय सोराय करून तुवें आमी ताचे विंसणार आमी ताचे विसनार आनी विस्वासी पाटलावदार आनी विश्वासी पाटलावदार ताका फावो सारकें जिवीत ताका फाव सारकें आमी जियोंक तुजी कृपा आमकां फावो कर तुजी कृपा आमकां हे आमी मागता हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्ते आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय शासनाक याजक आमचो एकलोस रायसो रसनेसो शांतीसो निर्मळ बलितो खुर्सा ताणें ताका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशें मनशा कुळाची सडवण संपदली सगळ्या रसनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक शासनीक आनी सार्वत्रीक राज तुज्या महिमेक ताणें ओपोवन दिले राज्य सताचें आनी जिविताचें राज्य नितीचें आनी मोगाचें आनी सवस्कायेचें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी
निरंतरी गायता. Povid, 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 dal-baranzo serves por tu. Sargani samsar barla tuja vaibhava. Usargi tu kajal, usargi tu kajal. Serves porace navi yetata kajal. Unsargi tu kajal, unsargi tu kajal. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही यात्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पेटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. ह्या दिसांनी मरण पावल्या समेस्त आमी उडास करी आमच्या मालगड्यांचो. बापा तांकां तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजय तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांडमेट्स, ह्या स्विडीचे मार्तीर आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें राज आमच्या मदें येवं दी. सर गरजेवंताच्या गरजांनी सगळे मनशाकूळ पावंदी म्हणून भक्तीपणी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले तूं आमकां निवार सगळ्या मनशाकुळाक ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले निवार ह्या खरगा वरवीं आमचे मनशाकुळाचेर आयिल्ले सर तातवारांतले अनवरांतले तूं आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले आनी पातकाच्या त्या वायट सवयांतले तूं आमकां निवार आनी सर आकांतांतले वाठय कित्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी ससमारा माया मोगांत आनी एकवटान जियोंक तुजी शांती समाधान फावो कर जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे आसो माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सेंकवेता ती आमचे जरती आनी क्यास्ताडीन जावं तुज्या काकुतीन आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी समिया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं आमेन जीविता कुवारा तोर्पे सागोरा वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोड्या काळजान मोजा प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या बापा समी जेजू क्रिस्त सकटां सर्वांचो राजा म्हणून आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता ताच्या दाबाजीक परबे दिसा अमर जिविताचें जेवण आनी खाण आमी घेतलां तेंच जिवे सासनीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत ती आमकां फावो कर सगळ्या संवसारभर विस्तारलेल्या ह्या कोरोना व्हायरस खरगातावन सगळ्या मनशा कुळाक तूं निवार म्हणून तुज्या लागीं मी परतून मागता सगळ्या मनशा कुळाचेर तूं दया दाखय तुज्या भुरग्यांक ह्या वर्त्या अनवरांतले मातनी समेस्त पिडेशिडेंतले आनी तातवरांतले तूं राख आनी सांबाळ पिडेस्तांची सेवा करतल्या धाकटेरांक नर्तांक आनी समाज सेवकांक तुज्या उदार आशिर्वादान भर अशें सगळे मनशाकुळ माया मोगान एकामेकाच्या गरजान पावोन तुजें राज तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें राज ह्या संवसारांत स्थापन जावं दी आनी ससनाच्या ससना ताचें सवें सुख भोगूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार निमाणें गीत आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर H45 पेज नंबर 94 स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखार ताळयो पेटा हात बारा वोडा संतोषा खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखार ताळयो पेटा हात बारा वोडा संतोषा प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या बापा
करा उल्हास करा रायांच्या राया प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची